एझेकिएल. तीर नगरा विशीं तीर नगरा विशीं आनी एक विलाप. चॅप्टर 27. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. ताणें म्हणलें, तूं मनशाच्या पुता, तिरा पासत विलाप कर. तिराक अशें सांग, दर्याचे देगेर शिवासनार बसलोल्या शारा, जायत्या किनाऱ्यांच्या आनी जुंव्यांच्या लोकां मदें व्यापार करपी तूं, सर्वेस्पर देव अशें तुका सांगता. तिरा, तूं अशें सांगताली, हांव भोव सुंदर सोबीत. तुज्यो शिमो पयस समुद्रांत पावताल्यो. तुका बांदून काडल्या तांणी तुका ही सोपूर्ण सोबिताय सुंदराय दिल्ली. तुजीं सगलीं फळीं हेर्मोन पर्वता थावन हाडलोल्या सरू रुखाचीं केलीं. तुजे वयर शीत काथी करूंक लेबनॉना थावन देवदार रूख हाडलोलो. बाशांचे शिंदूर रूख हाडून तुजे वोळे केले. कित्तिमाच्या जुंव्या थावन हाडलोल्या देवदाराची हस्तदंतान कोंचयल्ली माली बांदलोली. इजिप्तांतल्या नक्षिल्ल्या सन्नी लुगटांचीं केल्लीं तुजीं शिडां आनी तुजो बावटो. एलिशा जुंव्या थावन हाडलोल्या जांबळ्या आनी तांबड्या लाल लुगटाचो केल्लो तुजे शीत कातीचो मंडप तुजे तांडेल्ली सिदोन आनी आरवाड नगरांतले. तिरा, विद्वान तुजेर चडटाले आनी तारून चलयताले. तुज्यो खांची भरून हाडूंक जेबाल नगरांतले जाणटे आनी हिकमतीचे कामगार आसले. तुजेशीं पावतालीं समुद्रांत फिरतालीं तीं सगलीं तारवां आनी तांचे तारवटी तीं तुजे कडेन व्यापार धंदो चलयतालीं. पेर्सियेचे, लुडाचे आनी लिडियेचे मनीस झुजारी कशे तुजे फौजेंत सेवा करताले. आपले दाल आनी मातयेचीं शिरस्त्राणां तुजेर लांबोवन तुजे तेज ते फांकयताले. आरवाद नगरांतले सैनीक तुजे फौजे बरोबर सगलीं तुजीं कोटां राखताले आनी गम्मादाचे सैनीक तुज्या गोपुरांनी पारो करताले. आपले धाल तुज्या कोटांनी लांबोवन तुजी सोबिताय ते पूर्ण करताले. तुजे सुबा दौलती पासत तार्शीस तुजे कडेन व्यापार करी आनी तुजो म्हाल घेवन तुका रुपें, लोखण, पितूल आनी शिशें हाडून दी. जावान, तुबाल आनी मेशेक तुजे लागीं व्यापार धंदो करी. तुजो म्हाल घेवन ते तुका गुलामां आनी कांश्यांच्यो वस्तू हाडून दी. बेट तोगार मा हांगासरलो लोक तुजो म्हाल घेवन तुका घोडे, झुजा घोडे आनी कचोर हाडून दी. देदानाचो लोक तुजे लागीं व्यापार धंदो करतालो. खूब जुंव्यांचोय लोक तुजे लागीं व्यापार चलोवन तुका हस्तिदांत आनी आबनूस लांकूड हाडून दी. खूब खूब वस्तू तूं करताली देखून सिरिया तुजे कडेन व्यापार धंदो चलयताली आनी तुजो जायतो म्हाल घेवन तुका 5 जांबळीं लुगटां, नक्षिल्लीं लुगटां, नाजूक सन्नी लुगटां, पोंवळें आनी किरमजी लाल याकूट माणकां दी. जुडा आनी इस्रायलाचो देश तुजे कडेन व्यापार करताले. तुज्या म्हालाचे बदलेक मिन्नीत आनी पानांग गांवांचो गोंव, म्होंव, तेल आनी मोलोम तुका दी. तुज्यो खूब खूब केल्ल्यो वस्तू आनी जायत्यो हेर म्हाल तुजे कडचो घेवन तुका हेल्बोनाचो सोरो आनी जाराचो कापूस दी. तुजो म्हाल घेवन दान आनी जावानाचो आनी उजाला वयलो लोक तुका लोखण, तिकी आनी रोतां तुका हाडून दी. देदान तुजे कडेन घोड्या पाटी वयल्या शेळांचो धंदो करी. अराबिया आनी केदारचे सगळे कुंवर तुजे कडेन व्यापार धंदो करी. तुजो म्हाल घेवन तुका केंकरे, मेंढरे आनी बोकडे दी. शेबा आनी रामासाचे व्यापारी तुजे लागीं व्यापार धंदो करी. तुजो म्हाल घेवन ते तुका ऊंच मोलाचो सांबार मसालो, मोतयां माणकां आनी भांगर तुका दी. हारान, कान्ने आनी एडन ह्या गांवांचो लोक तशेंच शेबा, आशूर आनी किल्माद ह्या गांवांचे व्यापारी तुजे कडेन व्यापार धंदो करी. तुज्या म्हालाचे बदलेक ते तुका गिरेस्त कपडे, नक्षिल्ले आनी जांबले जुबे, विवीध रंगांचीं जमखानां आनी घट सुतांच्यो दोरयो तुका दी. तुजो म्हाल व्हरून तार्शिसाचीं तारवां दर्यार फिरतालीं. मोटें वजन घेवन तूं भरोन पयस समुद्रांत वेताली. तुजे ताणेली तुजे ताणेली तांदून तांदून तुका दर्याच्या माजाक पावयताले. उदेंतीचो वारो सुटलो आनी दर्या मदें तूं फुटोन गेली. तुजी दौलत, तुजो म्हाल, तुजें वजन, तुजे तारवटी आनी तुजे तांडेली, तुजे खांच भरपी आनी तुजे व्यापारी दलाल, तुजे भितर आसले ते सगळे झुजारी आनी तारवार पयण करतात तीं सगळीं तूं फुटोन वेताय तेन्ना सगळेंच मनशां आनी म्हाल दर्याच्या पोटान बुडोन वेतलें. तुज्या तांडेलींच्यो बोबो उयली आयकून किनाऱ्यांचो लोक कडकडटलो. वयले चलयतात ते वळे चलयतात ते सगळे तारवा वयले देंवून येतले. तांदेली आनी तारवार पयण करपी लोक वेळेर उबे रावतले. आपले ताळे तुजे खातीर उबारून धुलधुल्या तीं सगळीं रडटलीं. आपल्या तकलेर धुल्ल उडोवन गोबरार पडून लोलतलीं. तुजे खातीर आपली माती तासतलीं आनी पेंगटाक साका फोटे घालतलीं. तुजे खातीर खोंतीन बुडोन धुलधुल्या रडटलीं आनी कोडसांनी पिंगतलीं. पिंगरून पिंगरून तुजे पासत विलाप गीत कोत्तलीं. हेंच तुजें तें तुजे पासत केल्लें विलाप गीत. तिरा भाशेन दर्या मदें ओगी पडलोलें दुसरें आनीक शार आसत? दर्यांतल्यान व्हरून तुजो म्हाल देंवयताली तेन्ना जायत्या लोकांक तूं धादोशी कोत्ताली. तुजे सुबा दौलतीन आनी उदोंद वेपाराचो म्हाल वांटून संवसाराच्या राजांक तुवें गिरेस्त केल्याय. पूण आतां दर्या मदें तूं फुटल्याय आनी समुद्राचे खोरीक बुडोन गेल्याय. तूं वत्ताली तो म्हाल आनी तुजेर पयण कोत्तालीं तीं सगळीं तुजे बरोबर बुडोन गेलीं. किनाऱ्यांचेर आनी जुंव्यांचेर रावतात तीं सगळीं तुजें अदृश्ट पळोवन थटाक जातात. तांच्या राजा कडकडटा तांचे राजा कडकडटात. तांच्या तोंडार शिरशिरो छापलेलो आसा. तुजें अदृश्ट पळोवन राष्ट्रांचे व्यापारी किळोवची घालतात. शिरशिरो हाडटा तसली जाल्याय तूं. तुजो नास विनास जालो आनी कदींच उठची नाय तूं. देवाचें उतर हें.